मोठी ती याद मारून हांव आयला मोठी जायते कंपावलो मारिना फुटी कित्याक हांव नवत गा तारवट्यांचे आयकोंक गोडना ते बोरे चेडवांचे पोटू काणा बोरी चेडवां तुवें तांच्या मोगान पडना पडटा ती पांयची माडांची सोडना. जर तुमी करताली मिंगेल रोड लेट मिंगेल रोडाचो सिंगर जो गोंयचो फामाद सिंगर आशिल्लो तेजो प्रोग्राम घडोवन हाडपाचो आसा सो तेजेर एक थोडक्यान आमकां खबर सांगची. Mingal Road is not only a फामाद, he is a legend म्हणून जाता आमचे न्ही कोंकणी ड्रामाचो. कित्याक तो ल्हान आसतनाच बरोवपाक लागलोलो आनीक थोडें शिकलोलो बेजीक एड्युकेशन तेका आसलोलें बट ही वॉज नॉट अ गुड रायटर. सो तो ल्हान आसतना आपणा गेलें कांतरां मोडोन गांवांत पड्डे घालून स्टेज करून तियात्र दाखयतालो आनी अशें तियात्र दाखयता आसतना तेन्ना पुर्चुगेज गव्हर्मेंट आसलो हिंगा तेणें एक तियात्र केलो विदावट टेकिंग परमिशन घेयन आसून तियात्र केलो आनी सो द पुर्चुगेज गव्हर्मेंट वॉन्टेड टू अरेस्ट हिम. सो तेका लागून तो बॉम्बे गेलो हिंगसान सोडून आनी बॉम्बे स्ट्रगल जालो. बॉम्बे दे वर एस्टॅब्लिश्ड तियात्रिस्ट पाय गुस्तीन आनी सोसालीन एंटनी मेंडिस ते आसलोले तेंचे मदें जायत स्ट्रगल जालो आनी ते कोण ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी एक आनी तेन्ना सावन तो हिट जावन तो बॉम्बेसान बॉम्बे तियात्र दाखोवपाक लागलो आनी तेगे जायते रेकॉर्ड आहाय बॉम्बे पासून. भांगवाडी म्हणून एक हॉल आहा तेगे इट वॉज ऑलवेज तेगे तियात्र आहा तेन्ना सोदां क्रावडीड आसतलें. मागीर तो गोंय येयलो गोंय तियात्र दाखोवपाक लागलो बट हीज द बेस्ट पार्ट इज हीज जर्नी ऑफ theatre writing, directing and acting is short. Say we can say about 10 to 12 years, not more than that. And yes, 10 वर्सां भितर ताणें 30 आनी 2 तियात्र दाखयले आनी मोर देन 300 सॉंग्स ताणें बरयले आनी हे 32 तियात्र ते आपणाचे आनी ते भायर दुसऱ्यांक ताणें हेल्प केलें गायड केलें तियात्र डायरेक्ट करपाक आनी दुसऱ्यांगे तियात्रांनी तो ताणें एक्टिंग केलें. आतां ते ह्या वर्साक तेणी 100 वर्सां ऑगस्ट 10 तारखेर तेगे 100 वर्स जालें. सो आमी कुट्टाडे भुरग्यांक चिंतलें कितें कोरया तेजे पासून कित्याक कोर्तालें विलेज इज सिनोमिनस लिंक टू मिंगेल रोड. कोणूय म्हणटाय कुट्टाडे मेळटा मिंगेल रोडा गांवचो दीस इज पीपल आस्क स्टील आनी तेगे कांतरां थोडींच कांतरां आहाय लायक बोबोर कोसलीचू आनी सारकें फेमस म्हणटें आमचें तारोटी ते कांतरां नांव एक्चुअली पांयशी माडांची सोडना दॅट इज अ फेमस मुवी पार्टी हांव आजून लोक म्हणटाय. ही सॉंग्स ही हॅड रिटन बरोयलेली अबाउट 75 years ago बट आजून ही हॅड अ विजन हिज लिरिक्स लिसन केअरफुली टू द लिरिक्स दे स्टील वॅलिड टुडे. सो आमी भुरग्यांनी एकठांय जावन आमी हो शो करताय. सो तेगेली सुमार आमी 24 कांतरां काडलें. वी आर डुईंग अ रिसर्च फॉर अ लॉंग टायम टू गेट द लिरिक्स आनीक कॉम्पोजिशन्स आनीक इट इज अ म्युजिकल शो. ओन्ली तेजीच कांतरां आसतली कुट्टाडे भुरगे आसतले आनी हे आर प्रोफेशनल सिंगर्स फ्रॉम द गोवन करंट स्टार्स ऑफ द कोंकणी स्टेज. केन्ना आसतलो खंयच्या दिसा? 30 तारखेर डिसेंबराचे कुट्टाडेचे इगोर शिकोडे एट 7 PM. This show is free? Okay. It's a free show. It is a free show. It is a free show, entirely free. So we request all the people, कुट्टाडे आमचे भाव भयणाक, गोंयकार भाव भयणाक, कोंकणी उलोवपी कोण तेगे कांतरां आयकोताय तांकां शोआ येवचो आनी प्लीज पेट्रोनायज कोराय आमगे शोआक. पेट्रोनायज मिंगेल रोड बिकॉज he was not recognized by the then government. So we need to, Kortalim villages are trying to recognize his contribution to the Konkani stage. अनेक विषय म्हणटा पळय तो तुमी उलयता तेन्ना लेजंड म्हणटा कोंकणी कांतारिस्ट इतली कांतारां बरयल्या लोकांक कितल्याच गोंयकारांक इन्स्पिरेशन दिलेलें आसतलें. सो आयच्या दिसान हें खंय आसा उरलां लोकांच्या मदें आसा वो तुमचे एक तुमी एक हें कोता एफर्ट घेता इन्स्पिरेशन करपाक गोंयच्या यंग लोकांक बाबा हे आमचे गोंयचे फादले आदले फामाद कलाकार कशे आशिल्ले बद्दल? Very good question. Actually तो जावन आसलो ही केम तेजे फॅमिली मध्ये कोण म्युझिशियन आसना
आनी ना म्हूण कोण बरोवपी कांतार बरोवपी यो तियात्र करोवपी आसना ही कम्स फ्रॉम अ पुअर फॅमिली सो दॅट्स वाय वी कॉल हिम अ रिलिजन आनी ही तो शिकोवपूय तेगेलें चड करूना नॉट इवन प्रायमरी तेका लागून आमी तेका लेजंड म्हणटाय आनी आमगे दीस वी हॅव रजिस्टर्ड अ फाउंडेशन आमी भुरगे एकठांय एक जावन एक फाउंडेशन केलां मिंगेल रोड आनी तेगे चेड्याकूय आमकां आयलो बिकॉज ही इज ऑल्सो हॅज मेड अ मार्क इन दी ऑन द कोंकणी स्टेज सो आमच्या फाउंडेशनाचें नांव मिंगेल रोड एंड ज्युनियर रोड फाउंडेशन एंड दीस इज नॉट फर्स्ट एंड लास्ट आमी हेचे मुखारूय ज्युनियर रोडाचो शो करतले आनी अनदर कॉन्सेप्ट वी आर कमिंग आउट वीज वील हॅव सिंगींग कॉम्पिटिशन्स बट द सिंगींग कॉम्पिटिशन्स इन फ्युचर वील बी बरोवपाचें आपणाय कांतार बरोवपाचें आपणें म्युजीक कंपोज करून इन न्यू सॉंग एंटायरली न्यू not from others. One more thing is that we know that you are based in Qatar, and especially coming to host a program organized. Why? What makes you so passionate about this? See, गोंयकार म्हणल्यार कितें लँग्वेज तूं जरी तर कोंकणी जाणा म्हणजे कोंकणी टेक्स अस इट युनाइट्स अस कोंकणी युनाइट्स अस एंड तियात्र युनाइट्स अस फर्दर सो तेका लागून आमी म्हणलें हें कोरया आनी आमगे गांव एकठांय कोरया आनी कोण तेगे फॅन्स आहाय तांकां एकठांय कोरया सो बिकॉज आय लव ऑल्दो हांव कातार काम करतां बट आय लव माय गोवा आय लव माय गोवन कल्चर माय ट्रेडिशन्स गोवन थिएटर सो मात ना सगळे गोंयकारांक गांवकारांक पयले सुवातेर आमच्या वाड्याकारांक गांवकारांक आनी सगळे गोंयकारांक 30 तारखेर डिसेंबराची 7 सांजचे आमचे इगोर्जीच्या ग्राउंडार येवचें आनी हो तियात्र तुमी म्युजिकल शो तुमी पळोवचें आनी एन्जॉय पेट्रोनायज करचें नॉट फॉर मी नॉट फॉर अस टू रिस्पेक्ट मिंगेल रोड आनी एडिशनली कॅरल रॉड्रिगीस तेजी नात शी वील बी सिंगींग 2 कांतर म्हणटले आनी तेजो चेड हो एकलो आहा कोणा लोकांक खबर ना कुट्टाडकारांक खबर आहा एंटनी विन्संट रॉड्रिगीस तो एज अ चायल्ड बॉम्बे आसतना तेणें कांतर म्हणलें तियात्रान नाचला गोंयांत तो ल्हान आसतना स्टार्टींग स्मॉल बट जेन्ना देन ही गेव अप आनी जुली वॉज द म्हणजे जुली हॅज कंटिन्यूड द लेगसी ज्युनियर रोड हॅज कंटिन्यूड द लेगसी बट हे पाटी विन्संट एंटनी रॉड्रिगीस मिंगेल रोडाचो धाकटो चेडो एक कांतार म्हणटलो हे शोआक तुमचें नांव कितें फ्रांसीस बाबा कॉन्सेप्ट कसो तुमच्या मतेन कॉन्सेप्ट इन द सेन्स हांव आमच्या कोर्ताली पॅरीश बुलेटिनाचेर बरयतालो आनी 12 years बॅक हांवें एक आर्टिकल बरयलो मिंगेल रोड आनी तेन्ना हांव रावतालो हो दीस येवपाक बेन 100 years जातले 88 years आसतना मिंगेल रोडाक जाल्ली तेन्ना हांवें तो आर्टिकल बरयलो पूण आय वॉज वेटिंग फॉर दीस 12 years सो दॅट आय कूड डू समथींग आणि लकीली विथइन दीस 2 years 2022 आय केम ऑन यूट्यूब आणि मागीर हांवें चिंतलें आतां फॉर 100 days टू रायट अ सॉंग आनी तेन्ना हांव कांतार बरयतालो आय स्टार्टेड इन समवट इन जून तेन्ना हांवें जॉनाक कॉल केलो आनी कितें तरी करपाक एक उगडासाक आमी कितें तरी करुया सो तेन्ना एज अ मॉन्सून आहलो पावस आहलो सो तेका लागून आमी हें पोस्टपोन केलें आनी चिंतलें डिसेंबरान करपाक सो जॉनान म्हणलें आतां मॉन्सून आसा आतां कांय जावचें ना टायमूय शॉर्ट आहा सो आमी चिंतलें तें हो शो डिसेंबरान करपाक कित्याक एक्सपोजिशनूय आहलें आनीक लोकूय जातलो हें मनान धरून आतां हो शो आमी करता पूण अशें हें कांतार जे करपाचो आसलो तें कांतार हांवें ऑलरेडी युट्यूबार घातलेलें आसा आनी अशीं हांवें 3 कांतारां म्हजीं न्यू कांतारां एड जाल्या फर्स्ट आमचें इंट्रोडक्शन कांतार आहा जें हांव मिंगेल रोडाच्या ग्रँड डॉटर कॅरल ताच्या सांगाताक आनी एक आमचे गांवचे रिया मेंडीस ताका घेवन करता आनी अशें आनीक 2 ट्रिब्यूट्स हांव करतलो